आम्ही आझाद मैदानाच्या ब्रेस्ताराक येतले, तुझे बंगल्यार येतले किंवा आम्ही सेक्रेटरी थंय येतले, असेंब्ली थंय येतले जाल्यार आमी उपोशणां बसतले म्हळ्यार बसतले आझाद मैदानाचेर उपोशणां बसतले। कितें तरी त्यांचं स्टेटमेंट दिवपा जाल्यार कितें तरी तांकां आमकां ताणें मॅसेज दिवपा जाय आसली। एक जावं कोण आमचो एक पंच म्हूण, आमदार म्हूण, कोण WRD मिनिस्टर म्हूण, किंवा हे आमचे ते दोन आमदार लागतात ते म्हूण सुभाष फळदेसाय म्हूण काब्राल म्हूण, आजून पर्यंत ते इतले सायलंट आसा की ते गोंय आसा काय ना तोच आतां आमकां प्रश्न पडले कडेन आसा। आज तुमी पळयला आतां हो खड्डो पळय इकडच्यान हे करून दवरलो आसा, आतां तो तसो आसा जाल्यार फाल्यां पावसान भरलें जाल्यार थंय तीच परिस्थिती ती जातली। हांव इतलें सांगता की बाब बाब हें तूं कितें करूं सोदता, गोंयचें कितें करपाक सोदता तूं? आज गोंयभर आज तुमी जे प्रोजेक्ट गोंयांत हाडपा प्रयत्न करता, हाडटात आनी ते लोकांचो पळय तांचो विरोध जाता, तुमी कितें करपाक सोदतात? कितले तेंप सायलंट रावतले, कितले तेंप सायलंट? आज नाल्यार फाल्यां तुमकां हेजेर तोंड उगडूचें पडटलें, कित्याक आमी तुमकां भाग पडटले तोंड उगडपाक। तुमी समजतले 21 दीस 20 दीस न्ही, आमी कितले जाय दीस तितले आमी थंय बसपाक गेला। आनी दुसरें आतां आनी एक लास्ट आमी आजून उलोवना, आमी आझाद मैदानाच्या ब्रेस्ताराक येतले, तुजे बंगल्यार येतले किंवा आमी सेक्रेटरी थंय येतले, असेंब्ली थंय येतले। आनी एक तुका सांगता ना, तुमकां जर जाय एक मनीस हानी तुमकां मनीसबळी जर तुमकां घेवपाची तुमची इच्छा आसा आनी तुमकां आहा जाय जाल्यार आमी उपोशणां बसतले म्हळ्यार बसतले आझाद मैदानाचेर उपोशणां बसतले। आनी तेंच तुमकां तुमचें वचें खालचेपण जें गोंया मुखार तुमचें पळय खालचेपण घेवचें पडटलें पळय न्ही, तो तुमकां शर्मेचो बाब नासतलो। आरे आनी कितलें उरलां चिमला आतां वच थंय तुमी खालचेपण घेवचें पडलें मरे तुमकां, आनी कितें उरलें तुमकां? अरे कितें तरी मातशी शिल्लक दवरा मरे, कितें तरी दवरा, मातशी शिल्लक दवरा, तुमचें सरकार तुमी म्हणून एक कितें तरी दवरा मरे। सामकें खालचेपण घेवन तुमी सामकें रसातळा वचपाची तुमची तयारी आसा काय कितें? आनी तुमकां कांय ना जाल्यार सोंपलें, तुमची इच्छा पूर्ण जालें नाल्यार देवात, जायना जाल्यार तुमचें देवात। तुमी आतां तर खंयचे हेजेर तुमी निर्णय घेवपाक शकना, तुमकां कापसतात ना, तुमच्यान जायना जाल्यार देवात। तुमी जी आमची परीक्षा पळयतात तुमी थकतले, पूण आमी थकपाना, हें 100%। तुमी जी कितलेय जर तुमी हेजेर कानाचेर आनी दोळ्यार तुमी दोळे धांपून कान धांपून जर कितले जर तुमी रावले जायत, तुमचे जबरदस्तीन आमी कान आनी दोळे उगडी करतले म्हळ्यार करतले। जी फक्त जी मशिनरी जी रस्त्यार आसलेली ती खंय तरी तेणी सायडीन काडलेली आसा। आमी आयज PWDक इंस्ट्रक्ट केला, जो तो रोड जावपाचो आसा तो बेगींतल्या बेगीन करचे। तेणी जे तांकां NOC दिल्ले आसा ती तेणी NOCचे वायलेट करून, जे नॉर्म्स आसा कंडिशन आसा वायलेट करून जे WRDन जे कॉन्ट्रॅक्टरान काम केल्या। सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की तेंची जी NOC आहा ही कॅन्सल करची, आनी जे PWDचो जो रोड 1 वर्स पयलीं जो पास जाल्लो तो दुलबानगर टू द कश्टीमळ म्हणून जो रोड आसा, मिराबाग टू कश्टीमळ, तो रोड बेगींतल्या बेगीन खंय तरी हो 8 दिसां भितर करचे म्हणून। आनी आमी तांकां फाल्यां PWDक रिकमेंडेशनूय दितले आमचे। आनी सेकेंडली जो खड्डो आसा तोय आयज आमच्यान पुरयत म्हणून सांगलो, पूण आयज पर्यंत ऑफिशियली येवना। आनी तुमी आतां क्वेश्चन केल्लो की पंचायत आमकां सपोर्ट आसा काय म्हणून, हांव तुमकां एकूच क्लियरली सांगपाक सोदता, ही जी सावड्डे पंचायत आसा पळय ही खंय तरी न्हिदल्या, कळ्ळें न्हू? तांकां आनी कांय पडलेलें ना, तांकां आनी तांकां मेन म्हळ्यार तांकां खबरूय ना तेंचे पावर्स कितें आसा ते। सो बेजिकली म्हाका दिसता आमी तेंचेर उलोवन टायम वेस्ट करतात। हे असले हे मनीस म्हणटा ते तेंची कॅपेबिलिटी ना ते बसपाचे आनी कामां करून घेवपाची। सो म्हाका दिसता आमी तेंचेर न उलयल्ले बरें। ही पंचायत म्हणटा आमी सामकी तांकां सोडल्या, तांकां ती फक्त ते कटपुतली जाल्यात। सो बेजिकली हो जो इश्यू आसा आयज आमी हो हेल्थान आतां हेजी कंप्लेन करतले, हो सामको डेंजरस आसा। आयज आमकां तेणी रिटर्न दिल्ले आसा WRDन की आयच्यान काम चालू करता, पूण आयच्यान आमकां कांय दिसना, फक्त कितें पत्र कितें मारलें अशें दिसता। बट दॅट इज नॉट। आमी तांकां क्लियरली सांगलें हो खड्डो आसा हो पुरोवपाक जाय, कारण तितून मॉस्किटोज ब्रीड करूं शकता, कसले डेंगू जावं मलेरिया सारके डिजीज आतां मुखार जावपाक शकता, गांवांत पसरपाक शकता। सो आमी आतां रितसर हेजेर फायल आमी कंप्लेन जी आसा ही हेल्थाकय दितले आनी कितें आसा तें आमी स्टेप घेतले। आनी आतां आमी एक सरकाराक एक शिटकावणी दितात आनी एक लास्ट आमी ताका वॉर्निंग दितात, जर तुका आमी 2 दीस दितात, 2 दीस भितर जो आमचो हो प्रोजेक्ट आसा हो जर स्क्रॅप जायना जाल्यार ब्रेस्तारा दीस आमी आझाद मैदानाचेर आमी आमचो प्रोटेस्ट घेवन आझाद मैदानार वयतले। हांव समेस्त गोंयकारां कडेन रिक्वेस्ट करता, जे एक्टिविस्ट आसतले जावं बाकीचे आमचे यूथ आसतले आनी जे लोक
गोंयचे लोक जांकां आपूण जे गोंय आमचें साल्वार करपाक तेंच्या भितर जी जिद्द आसा तेंच्या कडेन सगळ्या कडेन अपील करता, तुमी आमकां ह्या मिराबागकारांक खंय तरी सपोर्ट करपाक जाय आनी ह्या ब्रेस्ताराक जेन्ना आमी आझाद मैदानार येतले तेन्ना तुमी खूब मोठ्या संख्येन आमकां ते पाठिंबो दिवपाक येवचे. हांव सरकाराक एक शिटकावणी दिता, जर तुका जर हें महाआंदोलनच जर मुखार पळोवपाक जाय जाल्यार आमी रेडी आसा. आमी हें महाआंदोलन जेन्ना 5 तारखेक आमी ब्रेस्ताराक आझाद मैदानार येतल्यान जेन्ना 6 तारखेक असेंब्ली स्टार्ट जातले तेन्ना 6 तारखेक आमचें हें जें आंदोलन आसा हें असेंब्लीचेर व्हरतले. हें हांव तुमकां आयजच शिटकावणी दिता, 2 दीस सरकाराक दिता.